मॅडम बाबा अलायन्साचो विशय पळयत जाल्यार हाव लॉंग इट वील टेक कशें चलतलें बिकॉज गोवा फॉर्ड हॅज ऑलरेडी केप्ट अलायन्स टॉक्स ऑन सस्पेन्शन मोड. See, as of now, Goa Forward is our ally. आणि बा विजय सांगते प्रमाणे 2022 till 2027 he is there. So we are in 2026 सर्व आणि 27 म्हापसा इलेक्शन ऑफ फेब्रुवारी एटलीस्ट टील नाव एज बा विजय and सांगते प्रमाणे he is our ally. He is in alliance with us. So I don't want to speak anything since he is already an alliance with us. So I don't want to speak anything on Goa Forward Party. आता RG जेन्ना आरजीचे उलयताय म्हाका दिसता बाब बिरेशान ऑलरेडी सांगला की ही इज रिसीव्ड द प्रपोजल or letter or invitation from our president and he is happy about it. So it is now Bob Viresh's decision to take, but I feel we will be on the same page. आता आपाचे जे उलयताय म्हाका दिसता आप आनी हांव आप आमक पॉयंट दाखयता बट आपाचें दाखोवपा वेगळें दांत आनी खावपा वेगळें. हांव तुका 4 मेजर कॉन्स्टिट्युन्सी सांगता वेर आप इज एग्रेसिवली वर्किंग नॉट नाव फॉर द पास्ट 3 months against us. And which are these constituencies? I want to make it very clear because I have taken confirmation of all these 4 MLAs, which includes myself in Kepe, Konkoli, Bab Urigelo, Bab Kalus, Dr. Kalusagi हितूंक आनी Aldona आनी Bab Viresh. आणि न्हू जाल्यार हे 4 आमदारां वतू इंचाय सांतांद्रेन देखून आनी दे हॅव मेट मोस्ट ऑफ द रिलीजियस हेड्स ऑफ द मायनॉरिटी कम्युनिटी आनीक ट्रायंग टू पुट मनी. दे हॅव गॉट सम मर्चंटायज लायक टी कप्स, अम्ब्रेला, जार, गोडियाला, which we came to know from where they have outsourced this because and what is their rate also. म्हाका दिसता 130 रुपया 170 रुपयांक इतके वस्त पूण आमगे त्या डिलरान तो एकलो डेल्लीवालो तो सांगतालो की आपणाक ऑर्डर केले म्हणून आनीक ही ती आतां घेवन भोंवताय आनीक लाखांनी ऑर्डर केले. इफ दे हॅड एनी इंटेन्शन्स ऑफ डुईंग अलायन्स विथ अस हे इतली असली मुखार वचना आसलो न्हू ते. इनफॅक्ट वी दोर दे मायट से यू ऑल डोंट हॅव ऑफिस इन वेली, यू ऑल डोंट हॅव ऑफिस इन बेनावली. येस वी हॅड ऑफिसीस and it is not there. आप आतिले काँग्रेस पयलें सो ना. दोज ऑफिस स्टँड देर फॉर इयर्स कळना तुका. सो बट वी हॅव इतली एग्रेसीव एज पार्टी जाते काँग्रेस लोक जाते काम चालू आसलें. बट हे जे कोता एग्रेसीव वचोन खूंय पयस दिवपाचे फोर्सान लोकांक एकठांय करपाचें मिटींग करपाचें हे इंटेन्शन्स खोटा तेंगेलें की दे डोंट वॉन्ट टू हॅव एन अलायन्स. ते मागीर कितें सांगू आमगेली ती आमगे न्हू सॉरी आपागे आतिशी आहा लिडर ऑफ ऑपोजिशन. शी इज मोर इन गोवा देन इन डेली. शी इज सपोज टू बी द लिडर ऑफ ऑपोजिशन ऑफ डेली. आनी काँग्रेसाचे आमदार आहा थिंगाच आहा आनी 4 कडेन बाब विरेशागे हितूंक, दोतोर कालूस म्हगे हितूंक आनी युरिगे हितूंक चोळ केला. मिटींग घेताय कोणा पयशां आस दाखयताय. सो दीस इज वॉट दे आर डुईंग. सो वाय वी शूड बी ओपन एंड वी आर नॉट बाबा ही काँग्रेस केन्ना पार्टी आनी कितली सॅक्रिफायस केले देशा पासून ते आप केन्ना पार्टी. So if they are really serious, let them first come on the table, sit and then start there. जायना जाल्यार तुम अग्रेसीव वचाय. तुम जास्तू पयलें सगळें कोताय आनी आम म्हणटाय वी आर नॉट सिरियस म्हूण. सो वेर दीस अलायन्स टॉक्स विल लीड देन हांवें जावन गेले जाल्यार दिस इज वॉट इफ आय एम टेलिंग यू स्टोरीज or I am speaking something wrong, you cross confirm, check with Bab Viresh, Dr. Kalus, Eurico Insar. This is what is happening in these 4 major constituencies. टोटल आहे कितले रे आमी 7 जाण आहे. 4 आमगेल्यो, एक बाब फातोर्डा म्हाका खबर ना विजय मेळ्ळा म्हाका. विजय मेळ्ळा विजया कडेन विचारता हांव थिंगाय चलता काय म्हणटे. आनी 2 येताय ते. सो 7 4 हितू तुम एग्रेसीव कोताय. सो वॉट इज द पॉयंट. अरे समज अलायन्स जाल्ले हे 4 तुमचे बार आसपा जालो ना रे. अशें जालें जाल्यार अलायन्स फुडें वयता दिसता तुका. तें तूं म्हापाको विचारपाचें. सो इन दॅट केस we also have started working in these constituencies. It is, see, there is no reaction without an action. जेन्ना एक्शन कितें जाता ताका ऑपोजीट इक्वल रिएक्शन आसता. सो आपाक रिप्लाय दिवपाक जाय म्हणून तूं वेली वयता. हांव वेली वचपाक कितें रे. वेली आमगे लिडर आहाय. वेली लिडर आहाय मरे. इफ दे कॅन स्ट्रेंथन द्या थिंग वी डोंट हॅव टू स्ट्रेंथन. वी हॅव टू जस्ट पुश आवर वर्कर्स. वी वर लिटल बिट स्लो बिकॉज आप वॉज देयर MLA. सो वी हॅव स्टार्टेड डुईंग इट. It is not that हांव खंय वेल्ली वयता आमगे लिडर आहाय मरे. पार्टी विल टेक अ कॉल. Even party president has criticized AAP on this issue, saying that तुमी alliance उलयता आनी केप्यां वयता. Even the party president spoke to their president in
I was also there. Also had spoken to Baba, President Valmiki. But this is the thing what is happening. And this is not almost a month back. And I told him, so boss, this is the thing what is happening. At least let the alliance talk happen. You all are also saying, just trying to put it on Congress. It is not that. Say, I'm not criticizing them. It is their party. How they strategic. So does it look like the alliance will go forward if such things work out? See, Keep on even moving. now, I as a working president, I also feel that the alliance should be there. But not like this. Back to in Natkukon, think about it. Yalla serious, be serious. Don't do anything which is happening. Am hui apage tung kani vedle ani panale am hui sutri dilei hui kona mock tea cups dilei godial dilei atanji itu dem lok चाव पिना लो कापानी लका को चाव पिपा काप नाशिल्ली हे वर्सा पास पडा सोंतरी दिवपाकू आतां घोडयाला टायम चोवपा लोकां आतां शिकले घोडयाला टायम चोवपाकू अरे इतले वर्ष हे वस्त नात्यो लोकां कडेन तुमी लोकां दिताय गेले त्या फाटी देवा फोटो आनी कॅलेंडर सापलो तेमी जेजूचो इसले राजकारण कोणाक गेला सिरियस लोकां को पिवपा काप आहाय सोंतरी आहाय घोडयाला आहाय इसले हेळ कोणाक डू समथींग गुड for Goa.